हांव संदीप पारकर, रेजिडेंट ऑफ खांडेपार। आज आमी सद्या हांगा उसगांव बोंडला अंडरपास जो आहा पळय न्ही थंय आसा आनी एक मेन इश्यू आसा हो एक्चुअली हो फाटल्या टेन्युअर टायमार जाल्लो आनी येदी व्हडली चूक घडली आसा कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान तरी आसतना ते फाटले बील कशें क्लियर जालें पळय न्ही हो एक म्हाका मोठो प्रश्न पडला। कित्याक हे जी चुकीची गजाल घडल्या पळय न्ही ही हांवें नॅशनल हायवे इंजिनियराच्या नदरेक हाडलेली आनी म्हाका एश्युरन्स दिलें की आपूण मनीस लावन तें करता। ती चूक कितें म्हणजे कितें जालें रेलिंग जें आहा पळय न्ही हो आतां सर्वीस रोड फ्रॉम तिस्को उसगांव टू फोंड्या वचपाचो। हेजें रेलिंग जें आहा पळय न्ही हो पत्रो भायर येवपाक जाय आनी हो पत्रो भितर येवपाक जाय। इनकेस जर एका कोणी गाडी घसटली ती गाडी घसटत वचपाक जाय पण हांगा घसटत वचपाचें न्ही, हांगा हें पोटान भरपाचीं कामां जाल्या। हें सगळें हो पत्रो जो आहा पळय न्ही हो भायल्यातल्यान आसा। आतां पळय तुमी फुडें या, फुडें येयले की पळय हो पत्रो जो आहा पळय न्ही हो फाटल्यान येवपाक जाय आनी हो पत्रो भायर येवपाक जाय। इनकेस जर एका टू व्हिलर कोणी घसटोन गेलो जाल्यार तो घसटत वचपाचो, ताका इंजुरी जावपाक जायना। पण हें कितें जर कोणी घसटोन जर येयलो जाल्यार हो पत्रो सरळ पोटान भरोन तो टू व्हिलरारो मरपाकूच जाय आनी आजुनी हें राजू बांदून हें मरपाक दवरला हो एक म्हाका मोठो प्रश्न पडला। कित्याक ऑलरेडी ही नदरेक हाडलेली गजाल आसा, नदरेक हाडून सुद्दां जर हेंचेर कामां ही जायना न्ही जाल्यार भयंकर चुकीचें जाल्यार हेंचेर एक्शन जावपाक जाय। खरी म्हटल्यार एक मनीस लावन हें फक्त कांय ना स्क्रू नटबोर्ड काडपाचें, हो पत्रो भायर घेवपाचो आनी हो भितर घेवपाचो। ह्या कामाक टायम कितलो लागता? बरें कॉन्ट्रॅक्टर तुमी पयशे फारीक केल्ले आसा, तेजी लायबिलिटी आसा ही फुडले 5 वर्सां करून घेवपाची फ्री ऑफ कॉस्ट, तरी जायना। हें हांगाय घडलेलें आसा, हें पळय हें फुल्ल हो पत्रो भायरूच घेतलेलो आसा। ह्यो फूल जो आसा पळय न्ही तो पत्रो भायर आसा। तसोच आतां नवीन जें काम चलता आतां ह्या टेन्युअरीचें काम चलता थंय बीन तीच चूक केल्या तेंच्यांनी हांगा वयर पंपा कडेन आंगडीन म्हणटा थंय सेम एका लायनीक तशेंच केलां। फुडलो पत्रो जो आहा तो भायर घेतला। केन्ना जर एक्सिडंट जालो आनी खंयची गाडी घसटली न्ही जाल्यार भयंकर मोठी डॅमेज जावंक शकता आनी जर तो टू व्हिलरवालो आसो जाल्यार तेच्या पोटान भरूंक शकता। अशें कितें घडच्या पयलीं हें लेबल लावन सगळं करून घेवचें अशी म्हाजी हायवे इंजिनियर कडेन मागणी आसा। थँक्यू। रेलिंग पड़ने लगना है, दिस विल बी डेंजरस।